ही आमगेली मडगांव न्यू मार्केट मर्चंट एसोसिएशन कमिटी आसा तुमच्या मुखार। आतां आमच्या फाटल्यान पळय जे हांगा टॉयलेट आसा, टॉयलेटी फाटल्यान सगळे सद्या अशें आशिल्लें कोण येता ते पडटाले थंय आनी सामकें डर्टी जाल्लें सगळें। आनी ही गोश्ट आमी घेवन आमगेले MLA कडेन गेले आनी MLA जाता तितले बेगीन आमी ताका सांगलें हें जाता तितले बेगीन हें करून दी, कित्याक खूब जाणांक त्रास जाता। मोस्टली 100% लोक पळय आमगेले मार्केटान आसा इतले हांगा ह्या टॉयलेटीक फाटल्यान टॉयलेटीक येता, पूण ते चलपाक इतले हें आशिल्लें प्रॉब्लेम तितले जाण तरी पडटाले थंय। आनी म्हाका म्हणजे जाता तितले बेगीन चवथी पयलीं हें करून दी। आतां तेणें काल पळय 2 दीस पयलीं हें घालून दिलां हांगा, ताका लागून आमी ते आमच्या मिनिस्टराक आमी थँक्यू म्हणपाक लागून हें करतात। अशीं कितलींशीं कामां आसात जी आमगेल्या मार्केटान सुद्दां तेणें थोडी कामां घेतलेलीं आसा। आतां पावस जातकीर आमगेली ती कामां चालू जातली। खंयचे भितरले आमगेले रुफींग आसतलें ऑलरेडी टेंडर जाल्लें आसा, रुफींग जालां प्लस सकयल टायल्स येवपाचे आसा, प्लस सगळें लायटींग येवपाचें आसा। तशेंच हांगाय टॉयलेट आसा आमगेलो, अशें थंय ते हांगा बस स्टँडारूय टॉयलेट आसा, 2-3 कडेन टॉयलेट आसा। पूण हो मेन टॉयलेट कितें कमीत कमी 550 लोक आमगेले भितर आसा आनी सरावंडींग मार्केटाचे लोक आसा, तर इतलो त्रास जातालो आमकां। तो आमगेले एक इनिशिएटीव कर आनी तेणें सांगलां आमकां इवन तुमचें कितेंय काम आसलें तूं आमचे कडेन घेवन यो। आनी हांवूय लोकां कडेन आमगेल्या मार्केटा कडेनूय आव्हान करता, जर तर बारीक खंयच्योय गोश्टी आसा आनी तुमचे कितें नदरेक येयल्यो जाल्यार कितें आसा तें आमकां हाडून दियात, ऑन द स्पॉट आमी करून दितले म्हणून सांगलां। कित्याक आमदारान सांगलां तुमची खंयचीय कामां आमकां घेवन येयात ती आमी तुमकां करून दितले म्हणून सांगलां। पूण आमी पयलीं थँक्यू कित्याक म्हणटा, खूब जाण हांगा जाणटेली खूब जाण पडटालीं, तुमी आतां पळयलां बेतां घालून सगळें, तरी पूण आमी फाटल्यान अजून ते हें घालपाचें उरलां, स्टेप्स घालपाचें उरलां ते घालतले आनी हेका काय रुफींग आमी सगळें न्यू करून घेतलें। आनी कोणाली कितें कामां आसा आमगेली मार्केटाची तेंच्यांनी अवश्य दाखोवन दिवची, ते आमी करपाक रेडी आसा। कित्याक आमकां दिगंबर कामतीन आमकां सगळो फ्री हँड दिला, तुका जाय तें सांग, तुमकां मार्केटा लागून कितेंय करपाक आमी रेडी आसा म्हणून। दिगंबर कामत आता PWD मिनिस्टर ताका खातें मेळ्ळा, PWD मिनिस्टर हे सोंपें खातें न्ही। सो आतां मिनिस्टर जाल्या उपरांत तुमचे कितें अपेक्षा तेंच्या कडल्यान मार्केटाचे दृश्टीन पळयत जाल्यार? मार्केटाचे बद्दल कितें आसा पळय, आतां लास्ट टायम तेणें एक क्वेश्चन केल्लो, मार्केट हें तुमी नवें कित्याक बांदनाका काय म्हणून। आमी ताका कितें सांगलेलें, मार्केटान 550 दुकानां आसात, सगळें डिसिजन हांव एकटें घेवपाक शकना। आमगेले 550 दुकानाचे 550 जे हे आसा पळय सगळ्याले वेगवेगळे तकले आसा। पूण आमकां जाणा आमी कालांतरान हें आमकां व्हडलें करपाकूच जाय, पूण सगळ्यांक घेवन कशें करतलो आनी कितें करतलो तेजी एकटें डिसिजन हांव घेवपाक शकना। आमगे सगळे हे बॉडी जनरल बॉडी मिटींग घेवन सगळ्या कडेन कशें हें आमकां कशें दितलें तेजेर उलयले शिवाय आमकां थोड्यो गोश्टी करपाक हांव काय डायरेक्टली तुका सांगपाक शकना, पूण करपाक जाय हें आमकांय खबर आसा कितें जातलें तें। मार्केट बांदपाचें आहा पयशे पळय मेन म्हटल्यार, मार्केट बांदपाचें म्हटल्यार कशें आहा, मार्केट बांदपाक घेतलें जाल्यार 5 वर्सां तरी लागता। बाकीचे ते बारीक लोक काम करतात डेली, आयज जोडपाचें आयज खावपाचें, मार्केट मॅच जातलें म्हणून आमी सराक आमचें कितें सांगलें, सर तशें करनाका, आमकां कितें आहा तें सद्या रिनोवेट करून दी म्हणून आमकां ज्या ज्या वेळार तेणी 2 करोडाचें आमकां सँक्शन करून दवरलां। आमीच सद्या तेका डिले केला कित्याक पावस न्हू म्हणून आमी डिले केला। मिनिस्टर जावच्या पयलींचें, मिनिस्टर आतां जातलो तो, पूण मिनिस्टर जावच्या पयलींचें तेणी सँक्शन करून दवरलां इतलें। आनी म्हाका जाल्यार दिसता की जें आमी तेजे नजरेक हाडून दिलां पळय तें तो कंप्लीट करता काम। कित्याक म्हाज्या वांगडा म्हाका खबर आहा हांवें जे आमी कितें सांगता पळय तितलो तो हेणी कामां केल्या, आनी तेजो चेडोय बी आहा पळय खूब एक्टीव आहा, तें सांगपाची आनी गरज ना युगिराज। Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.